म्हजें नांव कॅनेडी डिक्रूज आल्दोना मैनावाडो आनी हांव म्हजें काम आतां सद्याक केनिंग कोदेली विणपाचें काम कोत्ता। म्हजें हांव काम कोत्ता ती 1930 वर्सां जालीं आनी आतां हांव म्हजें कॅनिंग कोत्ता पळय त्यो वॉल्तेरांचे व्हडल्यो बॅड्स आसता, केन्ना बॅड्स जाता रॉकिंग चॅर्स, आर्म चॅर्स, धाकट्यो डायनींग चॅर्स आनी रावंड चॅर्स बी आसतात आनी जायते भाशेन हे आसता। थंय कॅनिंग हांव दोनूय भाशेन कोत्ता, बॅम्बू केन्स आसता आनी प्लास्टीक केन्स आसता, दोनूय भाशेन कोत्ता हांव। आतां मॅटेरियल हाडटा म्हणल्यार हांव केन्नाय पणजे सावन हाडटा, केन्नाय म्हापसा केन्ना हाडल्यो पयल्यो लास्ट मेनी इयर्स हाडल्यो, आतां मेळना तितल्यो, पूण चड करून हांव पणजे सावन हाडटा। नाजाल्यार म्हजो एक फ्रेंड बेलगांव आसता पळय, तो केन्नाय बेलगांव येता पळय, ताकाय सांगता मातशें हाड दे, तो मागीर हाडून दितालो। मॅटेरियल आजून पासून आहा पूण तुवें मागच्यो पडटात बेलगांव सावन। आतां केनाच्यो आहा पळय हाज्यो बॅम्बू केन्स, त्यो तुका चडश्यो आतां कोणूच करूंक सोदिना आनी ते तूं कोत्तलोय जाल्यार तुजीं बोटां, तुज्यो नाखश्यो ते बुडोवन उदकान सावन काडूंच्यो पडटात आनी त्यो ओडून तुका ते चिकोल लागता, तो चिकोल लागता नाखशांनी, नाखश्यो तुज्यो पिड्यार जातात। ताका लागून आतां लोकांनी कितें केलां, हे प्लास्टीक केन्स यूज करतात, बऱ्याक पडटा आनी कोण काडटेल्याकूय बऱ्याक पडटा। आतां कितें जालां, मुनीसूय ना काडटलो म्हणल्यार, केन्स काडटलो एक विणटलोय जाल्यार मुनीसूच ना। आनी आतां थोडे भुरगे आहा पळय ते काडूंक सोदिना, कित्याक टायम कन्ज्युमींग म्हूण। तूं एक कोदेल काडटलो जाल्यार कितलोय तूं फास्ट काड, तुका आदेस तरी जायत, एक फूल डे कसो जाय, फूल डे तो जायना जाल्यार तुजी कोदेल सामकी न्ही घे दिसता, कित्याक तुका प्रेशरान बोडूंक जाय, ना जाल्यार प्रेशरान ओडिना ती रोखडीच सकयल देंवतली विदीन अ पिरियड ऑफ 6 months। आतां हांव केन्ना काडटा ते खूब जाणां म्हणटात तुज्यो कोदेली मातश्यो बऱ्यो आहा। हांव म्हणलें कितें, हांव एक कोदेल काडपाक एक टायमाक 2 दीस, 1.5-2 दीस पासून काडटा, कित्याक कोणाचे कोदेल काडप मातशें हें जावं न्ही, कितें लास्टींग जावं न्ही म्हूण। आतां मेन थींग म्हणल्यार हें आतां काम करपाचें म्हाका दिसना आनी कोण भुरगे काम कोत्तेले अशें, कित्याक आतां कोण सगळेच जाण वाजेता आनी हे प्लास्टीक कोदेली आयल्यात आनी स्टिलीच्यो आयल्यात। आतां कोण ह्यो लाकडाच्यो यूज करिना, पूण कितें आहा, आतां कोणाचें एंटीक हावज आहा ती म्हणटात कितें हेच काडूंक जाय, कित्याक मातशें बरें दिसता, डेकोरेटीव हावज कहें दिसता। ताका लागून आतां थोडीं बरीं व्हडलीं घरां आहा पळय तीं मातशीं काडटात। आनी दुसरें कितें आहा, तुका धाकट्या घरांतले पासून काडटात पूण मनीस मेळना काडपाक। आनी आतां जालां कितें, बेलगांव सावन थोडे मनीस येतात पूण चार्जीसूय मातशे सुबेज आसा। आनी आतांय म्हणल्यार पळोवंक गेल्यार गोंयानूय म्हणल्यार देस्पेसूय सुबेज जाला, तांचोय गुन्यांव न्ही, चार्जीसूय सुबेज जावंक जाय आनी काम पूण तुजें बरें आसूंक जाय। मानीचे आतां दुसऱ्यान तुवें कोण हाडटा कोदेल आपणाची आहा पळय, ती कोदेल हाडली काय ना, तो केन हाडटलो खो ताच्यान हाडूंक जायना, कित्याक आनी केनूय आतां बॅम्बू केन म्हारग जाल्या, प्लास्टीक केन्स ओके सवाय आहा, पूण तुजे लागीं तर सपोज 4-5 कितें कोदेली आसत जाल्यार तुज्यान बॅम्बू केन हाडूं येता, पूण त्यो तुका कितें जाता म्हारग पडटा तो हाडटलो जाल्यार। आतां आमी कोण काडटलो पळय ताका यूज जाता त्यो, कित्याक एक लॉट हाडलो तर सपोज 1 kg, ½ kg ते हाडले जाल्यार ताका कितें जाता, ह्यो 4 कोदेली काडल्यो ते उरल्यो जाल्यार ताणें ते प्लास्टीक जावं बॅम्बू केन दुसऱ्याक यूज करूं येता। आतां ताणें हाडले, कोण कोदेल हाडटा पळय ताणें तर केन हाडली ताका फायदो ना, आनी कोण काडटलो पळय तोय ताजी केन घेवचो ना, कित्याक ताका प्रॉफीट कांय ना म्हूण। ताका लागून कोण कोदेल काडटलो पळय ताकाच ताणें दिवपाचें कोदेल काडपाची, बाबा तूं केन हाड,
हे बाबा तुजें कितें तुज्या मॅटेरियलाचे पयशे कितें तुजे काडपाचे चार्जीस कितें ते ताका दिवपाचे. तयारी म्हणल्यार आतां हाडली कोदेल आतां बुराक पडलेलो आसता ते तुवें कटींग करूंक जाय, ते बुराक तेजे सामकें क्लीन करूंक जाय आनी उपरांत तुवें ते स्टार्ट करूंक जाय. मानीचे आनी प्लास्टीक सेम एक सामकें, पूण तातूंत हें ना. पूण मानीचें कितें आहा, मानीचें मातशें फुगोवचें पडटा आनी प्लास्टिकाचें तुका डायरेक्ट घालूंक मेवता. आनी दुसरें कितें सिस्टम आहा, थोडे बेलगांवचे आहा पळय तांची सिस्टम दुसरे भाशेन आहा काडपाची आनी आमच्या गोंयकारांची मातशी दुसरे भाशेन आहा. आनी गोंयकाराची म्हण आमच्याच गोंयकारा भाशेन खूब भाशेन तुज्यान काडूं येता, 2-3 भाशेन काडूं येता. आपूण काडटा पळय तो थोडे जाण आपले पयलीं कोणें शिकयला पळय तोच काडटलो. थोडे जाण मजा होले हांवें केन्नाय दुसऱ्याचे पळयलें, अरे ही सिस्टम कितें रे दुसरे भाशेन, तो म्हणटा ही सिस्टम दुसरे भाशेन, तूं काडटाय ती दुसरे भाशेन. थंय आनी 2-3 जाणांक हांवें थंय पळयले आतां थंय नान थोडो खोजयेचो भितोरीन म्हण आहलो, ताजी सिस्टम दुसरे भाशेन खंय आहली आनी म्हजी सिस्टम. मागीर हांव केन्नाय म्हणलें अरे तुजी सिस्टम ना रे हे भाशेन काड, कोण पळयता रे तुका, तुजे बुराक सामकें आयले, तुजें टायट सामकें जालें थंय तुका आतां. पूण मेन सिस्टम कितें तुजी, तूं काडटाय जावं कोणूय काडूं टायट येवंक जाय. कोदेल म्हणटा पळय ती टायट बेंडींग ताका येवंक उपकारना. विदीन अशें थोडे जाण काडटात आजून पासून थोडे काडटा विदीन अ पिरियड ऑफ 6 मंथ ते बागोवता. ना ही कला म्हज्या फॅमिलीन नासली. ही म्हजो नेबर आहली एक बायल रिता कॉस्ता म्हूण, ती काडटाली आनी एक जालें 30-35 इयर्स ओ समथींग. आमच्यो कोदेली उणेश्यो म्हाका दिसता 20 तरी आहात दिसता. 20 कोदेली आहल्यो म्हणटच टायम आमच्या मामीन कितें म्हणलें 1983 अशें दिसता तें 1983. आनी आमचो डॅडी तेन्ना मेल्लो आनी म्हयन्याच्या मिसाक आनी आमच्यो कोदेल्यो ह्योच सगल्यो पयलेच्यो केनाच्यो त्यो सगळ्याक पिड्यार जाल्ल्यो आनी थोड्यांक पोयम मारलेली आहली. आमच्या मामीन कितें म्हणलें तें रिताक म्हणटा पळय ताका, बाय आमचे कोदेल्यो काड गो, ते काडया म्हणून. मागीर ते म्हणून प्लास्टीक काडटा म्हणसर आनी तेन्ना हांव तेन्नाच म्हाका दिसता हांव 12थान कितें आहलो 11th or 12th. म्हणटच ते म्हणूंक लागले कितें अरे तूं घरा आहाय मरे, तुवें मातसो हेल्पाक ये, ते कातरूंक जाय, सांग क्लिनींग करूंक जाय आनी स्टार्ट करूंक जाय. मागीर आपूण म्हणूंक लागलो पयलें काडटा आनी मागीर तूं मातशें एक लायन हें कर रे, चालू कर रे, शिकतलोय तूं. तशें कोत्ता म्हणसर एक कोदेल जाता म्हणसर म्हाकाय मातशें गमलें. आतां म्हणलें जातलें म्हजें लागीं. हांवें दुसरी कोदेल हें केली, ट्राय केली. हांवें कातरली आनी म्हणलें ताका रिताक सांगलें कितें मातशें स्टार्ट करून दी. मागीर ताणें स्टार्ट करून दिलें आनी हांवें मागीर म्हजें स्टार्ट केलें. पळोवंक गेल्यार ते म्हणूंक लागले बरो आहाय मरे, टायट मातशें ओडूंक जाय आं म्हणूंक लागलें. टायट ओड ना लूज दवरशी जाल्यार बँड येतलें. हांवें म्हणलें ओके. पळोवंक गेल्यार फास्ट ताजेवन तें मातशें जाणटें घे म्हणटा तें म्हणूंक लागलें तूं फास्ट आहाय मरे. हांव तर ते लायनीच केल्यो कंप्लीट जाल्यार ताजें तितलें लेस मातशें उणें जातालें. मागीर ते दुसरी लायन मागीर म्हाका दाखयतालें. तितल्यान मागीर हांव मातसो शिकलो. मागीर नेली 1 वर्सान मातसो एक्सपर्ट जालो. तें कितें म्हणूंक लागलें म्हज्यो ह्यो 20 कोदेली आहल्यो पळय, अरे तूं काडटा जाल्यार तूं स्लो काड. आतां म्हणूंक लागलें त्यो हॉलिडे तुमच्यो 12थाच्यो एग्जामी जाल्यो हें जाल्यो, आतां तूं स्लो काड, हॉलिडे आहा हिंव येतलो. मागीर कितें पळय तें म्हणजे मागीर हांवेंच त्यो मागीर आनी केन्ना चुकता. मागीर हांव चुकलोय जाल्यार फुडें तुका आनी चान्सीसूच ना फुडें हें जावपाक. म्हणटच मागीर हांव ताका सदांच आपयतालो आनी दिता मातशें चुकलां हांव. मागीर तें येतालें आनी दाखयतालें मागीर खंय चुकलाय तूं कितें पळय तें. आनी मागीर तें करेक्शन करेक्ट केलें हे भाशेन उगडास दवर आं म्हणटालें. मागीर तो जालें. मागीर तो हें करून हांवें म्हज्यो 15 काय 20 कोदेली रेडीच गेल्यो. तें जालें हय. आनी फॅमिलीन नासतना पासून हें तुज्यान करूं येता. आनी पूण तुका कितें ही म्हणटा ती आर्ट, ही आर्ट तुका कितें आहा
तुजें मन तुज्या काळजान आसूंक जाय बाबा हांव काडटलों. तुका सांगलें आरे शिक रे शिक रे शिकले शिकले म्हणल्यार जायना. ही आर्ट तुका खोशी आसूंक जाय काडटलोय म्हूण, ना जाल्यार तें काम जावपाचें ना. कित्याक हांवें म्हजो आनी एकलो नेबर तो म्हणूंक लागलो कॅनेडी आपणाचें वॉल तयार आहा हांव काडटां म्हणूंक लागलो. हांवें म्हणलें बरें आपणागेर ये म्हणूंक लागलो. हांवें म्हणलें बरें हांव हरशीं तुमी लोकांगेर वचना आनी आजून पासून हांव लोकांगेर वचना. तो हांवें म्हणलें कितें चल येता तर या मरे येता तूं काट वाट करून दवर आनी स्टार्ट करुया म्हणलें. स्टार्ट केलें ताणें. हांवें सांगलें हे सायडीनसान पळय उमक्या बुराक आहा ह्या सायडीन उमक्या बुराक आहा तूं स्टार्ट करूंक जाय हे भाशेन. ताणें स्टार्ट केलें मागीर पळय स्लांटींग हें आहा पळय हें घालपाचें आसता तितल्यान तो मागीर घुसपलो तो आनी वाजयलोय. आरे म्हणलें हें वाजयशी तर तुजे लागीं तें काम जावचें ना. पळोवंक गेल्यार खरेंच पळोवंक गेल्यार वाजयलो म्हाका म्हणूंक लागलो ही कोदेल आतां तुमगेर हाडून दवरता. मागीर तें वॉल तयार हाडून म्हजेशीं दवरलें. वॉल तयार हाडून दवरलें पूण ताकाय खोशी आहली तें शिकपाक. तो तरी पूण आयलो पूण तो म्हणूंक लागलो चे जायना रे मातशें हें आवगडूय तें बरें आहा म्हणूंक लागलो. तुका हें जाता टायम कन्ज्युमींग आनी हें काम जावपाचें ना आपणा लागीं. हांवें म्हणलें तें जायना तें तूं म्हणलें तुका खोशी आहा पूण तूं बसोन म्हणलें तितलो वगत तुका रावंक जावचें ना. आनी हांवें सेकेंड थींग सांगलें सगलो वगत बसपाचें न्ही. 1 वर बस 2 वरां बसोंक जाता 2 वरां बस तुजो वद्या वर बसोंक जाता वद्या वर बस पूण सामकें काड. मागीर तो म्हणूंक लागलो हें जावपाचें ना. मागीर दिमाणे हांवेंच ताचें वॉल तर कंप्लीट करून दिवचें पडलें. तें जालें. आतांचीं भुरगीं हें काम म्हाका दिसता करूंक तांकां म्हाका दिसना करूंक जातलें गे हें. पूण कोणाचें फॅमिली ट्रेडिशनल आहा कोणाचो शापाय कोत्तालो कोणाचो पांय कोरी वो माय कोरी ताजें भुरगीं कितें जातात घरा आहलें आगो बाय मातशें बस मातसो हांव पूण रांदूंक येता तें मातशें करूंक शकतलें. तो हें हांगासर थोडीं जाणां कोत्ताय तूंय म्हूण आयकलां सामकें कालवी हो सामकें म्हूण कोत्ता. पूण म्हाका दिसना आतांचे गे आतां भुरगीं आहा सपोज 10-12 इयर्स आरे कोरे आतां भुरगे मातशे खेळले तर खेळोंक धांवतात. ते करूंक बसयशी जाल्यार ते घोडेक शिकत ना जाल्यार म्हाका दिसना हें काम तुका करीतशीं भुरगीं. आनी हें थोड्या वर्सांनी म्हाका दिसता हे कोदेल्यो मोडून म्हाका दिसता उज्याक घालच्यो पडटल्यो आनी सगळें प्लास्टीकूच जातलें आनी स्टिलीचें जातलें. आनी ह्यो कोदेल्यो वील बी अ एंटीक हिस्ट्री. गव्हर्मेंटान सपोर्ट दिवंक जाय आनी थोड्यांनी केल्लो हय म्हूण आयकल्लें हांवें लास्ट 5-7 इयर्स बॅक. पणजे कोण एकलो हँडिकॅप आहलो पळय ताणें एक हें केल्लें हांव तितलें म्हाका तितली आयडिया ना पूण कोणें म्हाका सांगलेलें की ताणें सांगलेलें गव्हर्मेंटाक आमकां मातशें हेल्प करात हें कितें तरी आमकां ग्रांट्स दिया म्हूण. आतां गव्हर्मेंट म्हाका दिसना ग्रांट दीत वो ना दीत पळय तो पूण ग्रांट दिवपाक जाय गव्हर्मेंटान. म्हजी मॅसेज म्हणल्यार हें काम करूंक इजी पळोवंक गेल्यार चडशें मातशें घोडेक डिफिकल्ट जाय पूण तुज्या मनान तर आपणाक खोशी आहा हें काडपाक आनी हें करपाचें काम जाल्यार हें काम कोणेंय करूं येता. कित्याक हांव म्हज्या हातून आय वॉज अ अकावंटंट इन नुरानी इंडस्ट्रीज म्हापसा. म्हजें कितें जालें म्हाका ब्रेक दिलो तितल्यान हांवें हें मातशें काम करूंक स्टार्ट केलें मागीर. पूण आतां कितें आहा हे भुरग्यांनी हे स्टेप घेवंक जाय आनी गव्हर्मेंटानूय ग्रांट दिवंक जाय. कित्याक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट केल्लें बरें. गव्हर्मेंट जॉब तुका मेवता म्हणल्यार खूब टायम लागतलो. म्हज्या हातून हें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कोण भुरग्यांनी हें करचें आनी ना जाल्यार ही आर्ट हें ट्रेडिशन काबार जातलें थोड्या वर्सांनी. हय आनी कोणाकूय शिकपाची जाय जाल्यार म्हज्या लागीं येवं येता. आनी सेकेंड थींग कितें थोडे फावटी आतां कितें तुज्यो कोदेली आहा जाल्यार तुवें हाडूं येता आनी म्हजेशीन बसों येता आनी शिकूं येता.
तुवें कितलीं वर्सां काम केलें हांवें म्हाका दिसता 30 इयर्स हांव हातून आहा म्हाका अजुनूय करता अजूनय कोत्ता आनी आतां जायना कितें आतां मातशें प्रेशर ओडपाक मातशें हें जाता